welcome. You're watching HCN News Bulletin with me, Neha. Let's take a look at the headlines. Sixth day of agony and still no water supply in Panjim, sources state. Water will be released today but none to give assurance. The work of restoring pipelines still underway in Ponda. Ponjekas still suffer. Banauli MLA Churchill Alemao blames police for rise in drugs and says that they are not strong and bold. He appealed youths not to indulge in drugs and put an end to their precious life. And Aam Aadmi Party leaders held a protest at Chief Minister's residence and demanded to know when the water will be released to people. Says this government has taken Panjekas for granted for nearly 7 days. And now the news in detail. After 6 days of agony, Tiswadi residents are in for some good news as the damaged 900 mm diameter pipeline supplying water to Tiswadi Taluka is now connected to the main line on Tuesday. The water is, however, released at low pressure and the water tanks at Altino and Tiswadi will be filled and the water will be released. पण थोड्याशा काळाची दुर्लक्ष झाले असतात की ते परत मेंटेनन्स आहे बाबतीत दुर्लक्ष झाल्यामुळे जवळजवळ मागच्या 7 दिवस उदक म्हणजे आमचं पंजेकरांनी यांना सगळं 7 दिवस उदक नाही जे उदक आलं म्हणून ते लाईट शॉर्ट झाली पूर आलं म्हणूनच ते सगळ्या गोष्टी झाल्या नाही हे कोणाचा गुन्हा म्हणून कोणाचं नुकसान चालतंय तर ते आम्ही किती मदत करू शकतो जशी इन्स्ट्रक्शन आयली वयल्यान तशें सोंपोवपाचो प्रयत्न केलो पूण म्हाका एकूच सांगूंक जाय आशिल्लें की ज्या लेवला ती पायप लायन आसा ती त्याच लेवला फुडें व्हरपाची तिका आनी बँड बीन दिवपाचे भानगडी पडपाचे न्ही मास कॉन्क्रीट घालून ती लायन तर एका लेवला व्हेल्ली जाल्यार 3-4 दिसां तें काम सोंपतलें आशिल्लें असो म्हज्या अनुभवांतल्यान हांव सांगता फक्त ही पायपलायन 8 दीस काडटा एक पायप जोडटा आनी 8 दिसान दुसरें जोडटलें की ना हो प्रश्न येता तेन्ना टॅक्नॉलॉजी नाशिल्ली आज टॅक्नॉलॉजी आसतना हें अशें कित्याक जाता. Heavy bushes grown around the water pipeline valves near the PWD water storage tanks have been posing a danger to the lives of PWD employees. While PWD employees have to open the valves in the wee hours, the valves are sometimes not visible. While PWD employees approached the local councillor to cut the trees around the valves, nothing much was done. मंगळा तालुक्यात मातच्यानच काम चालू केला ते झाले का 1-2 दिसांनी आम्ही थंय घेतले आमची एक करून आमची सगळी आमची आता प्री आफ्टर मनसून क्लीन घेवपाक सगळें काम घेवपाक जाय आमकां आनी स्टेप बाय स्टेप आमी थंय घेता ते आतां इमिजिएटली आमी मंगळूर घेतला मंगळूर 2 दिसांनी नवे वाड्या घेता क्लीन करता हय क्लीन करता आमची प्रॉपर्टी वी हॅव टू टेक सेफगार्ड इट आनी आमचे स्टाफ आमकां केअर चड आसपाक जाय. हांगा रावपी गणपती देवा कडलो सो हांव कितें म्हणटा की हांगाचे जे भुरगे जे काम करता पळय ते म्हणटाले की हांगा इतली झाडां वाडला आनी ते हांगा PWDन कामां आसता रातचे सो रातचे हांगा हिली आमची निवाडे म्हणटा ती हिली एरिया वयर उदकूय चडपाक टायम लागता सो हे कारणा खातीर ते रातचे 1:30 सुमार तेंचे पंपींग आसता सो ते वाल तेंचे आहा पळय ते अशे जाग्यार आहा की ते वाल दिसपाक न्हू थंय इतली झाडां वाडला की म्हाका आतां दिसाचो येयले पूण म्हाका भंय दिसोंक लागलो कित्याक भितून एंट्री मारता हांगा मच्छर इतले आनी इतली झाडां वाडला की भितून तुका एंट्री मारपाकूच म्हाका भंय लागलो ते रातचे 1:30 कशे वाल मारता आसता चालू तांकां इतले तेंच्यांनी बाबा त्रास पयले हांव 4 पॉयंट पयले ते 4 वाल आहा ते 4-5 आहा ते सगळे झाडांनी भरला हात घालतलो जाल्यार सोरोप घास मारपाचो भंय आनी खल्ले जिवाणे तरी घास मारपाक भंय आहा थंय सो तेंच्यांनी अशेंच कन्सर्न ऑथॉरिटीक म्हाका दिसता सांगलें हांगाचो जो लोकल वॉर्ड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा पळय ताका सांगलें बाबा अशें आहा तेणी 1दां सांगलें 2दां सांगलें 3दां सांगलें जाल्यार तेणी कानार घेवंक ना ही तेणी कानार घेवंक ना मागीर तेणी म्हणलें बाबा लास्टाक कितें म्हाका म्हणलें उतर घातलें बाबा पांडे आमकां अशें प्रॉब्लम आसलो न्हय हें मातशें हें कितें तरी सोल्युशन काड हांव म्हणलें पळय तो करना लास्टाक म्हाका हांवूच करता म्हणलें प्रॉब्लम ना पूण हेचेर कितें तरी लोकांक कळोंक जाय ऑथॉरिटीक कळपाक बाबा हें चल्लां PWD डिपार्टमेंटान हे जे पंपींग स्टेशन आहा पळय उदकाचें तो अशी झाडां वाडला पळय तेजेर लोकांकूय कळपाक जाय आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळपाक जाय कित्याक तुमची सेफ्टी आहा तुमी स्टाफ हांगा फाल्यां तुमी पंप हांगा समज स्टार्ट मारूंक ना जाल्यार आमकां ह्या रहिवाशांक इतलो त्रास जातलो आयज आमकां उदकाचें व्हॅल्यू कितें तो खबर आहा जो पणजेकार आयज सोंसता त्रास ते हांगा वास्कोकार आमचे निवाडेकार देवा दामबाबाचे आशिर्वाद आमी सुखी आहा सो ह्यो त्रास आमकां जावंक जायना वी कॅनॉट ब्लेम द स्टाफ ऑफ PWD पंपींग मारता तांकां कित्याक तेंचीच चूक ना हांगा ते वाल इतले धापला बाबा कोण कोणाच्या जिवाचो रिस्क घेवंक शकना हांगा.
Newly born baby boy was found abandoned near Preeti International Hotel in Gausawada on Tuesday. One of the locals from Pede noticed the child abandoned and brought to his garage and later informed the Mapsa police. Police have filed a complaint against some unknown person and the investigation is on. According to police, the child may be abandoned out of illicit relationship. Same day it was born. Same day. One day. Yes. No, regarding the accused, our efforts are in progress to trace the accused and very soon we will arrest him. Yes, we have made the 2 teams. Some are checking in the hospitals and some are collecting the intelligence from the local people in that area, whether anybody was pregnant. It may be of any illicit relation. That is a possibility of that. It may be of some, because it was a baby boy. So there is a possibility of illicit relation. So in that line we are conducting our inquiry. District Hospital, Mapsa. Afterwards, once the discharge is given, we will admit him in Apnagar after taking the permission of CWC. 5 o'clock in the evening. One Peter Fernandez, resident of Padam, appeared at the police station and informed that one newborn baby is kept inside his garage under the shade. So accordingly, I along with my staff visited the spot and found that one newborn baby is kept in a cloth in the shade of the garage. So accordingly, we checked and we found that he is a baby boy. So accordingly, afterwards we took him to the hospital for medical attention, where he was admitted for the treatment. So further, in this connection, we registered the crime against an unknown person under section 317, 336 IPC and section 8 of Goa Children Act for abandoning the child. So in this connection, our further investigation is in progress. Video journalist Prakash Gadekar from Mapsa for HCN. Margao BJP block committee member Sharmad Raiturkar took a dig at their own government on the issue of bad roads in Margao city. The delegation led by Sharmad Raiturkar demand thorough inquiry into the different departments' head for the bad condition of the roads and demanded to book the culprits. आज ही पत्रकार परिषद हांगा घेवपाचें कारण म्हणजे फाटले कितलेशे दीस मडगांवच्या रस्त्यांची जी दुर्दशा जाल्या आनी ताजेर वेगळे वेगळे जे जागरूक नागरीक आसात वेगळ्यो वेगळ्यो संघटना आसात तांणी बी हाजेर वेळोवेळी आवाज उठयल्लो आसा. जेन्ना सहनशक्तीचो अंत जाता तेन्नाच लोक हे भायर सरतात, रस्त्यार देंवतात. स्पेशली आमच्या मुखार एक एग्जाम्पल आसा. आज आमी हांगा मडगांव नगरपालिकेच्या बिल्डिंगेन बशिल्ले आसात. हांगाच्यानूच चलत जे डिस्टन्स आसा थंय मडगांव MMC गार्डनाच्या भोंवतणचो रस्तो आसा. 6 म्हयने जाल्ले ना आनी तो रस्तो कंप्लीट फुटून आज थंय रस्त्याची दुर्दशा जाल्ली आसा. रस्तोच दिश्टी पडना. एक एग्जाम्पल दिल्लें आसा. दुसरें एग्जाम्पल पावर हाऊस जंक्शन टू रावणफोंड जंक्शन जर तुम्ही वचत जाल्यार तितलोसो 500 मिटरचो डिस्टन्स कवर करपाक आज थंय मिनिमम 15 ते 20 मिनटां तुमकां काडची पडटात. तिसरें एग्जाम्पल कोकण रेल्वे स्टेशन टू साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी. पयर काही जागरूक नागरिकांनी थंय आवाज उठोवपाचो थंय प्रयत्न केल्लो आसा. हांव तांचें अभिनंदन करता. थंय जाल्यार रस्त्यार डांबर सुद्दां दिसना अशी परिस्थिती थंय जाल्ली आसा. आमी सगळे मडगांवकार श्रावण म्हयनो आसा. ह्या दिसांनी न चुकता दर सोमाराक आमी जामावले वतात. मध्यंतरी थंय
रावणफोंडाच्यान फुडें मिलिटरी कॅम्पा पर्यंत थंय फुडें वता आसतना जे सिवरेजीन काम केल्लें ताका लागून भयंकर त्रास जातालो. मागीर मदीं थंय डांबर घालो, जिवाक बरें दिसलें. पूण आतां जर पळयत जाल्यार मिलिटरी कॅम्पाच्यो ज्यो गेटी आसात ताजे मुखार अक्षरशः रस्त्यांची चाळण जाल्ली आसा. एकूण जे रस्त्याची कामां जातात ती 4 म्हयने 6 म्हयने सुद्दां कित्याक टिकून उरनात हाजेर म्हाका दिसता सिरियसली इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. पयर आयतारा दिसा पणजी आमचो पक्षाचो एक कार्यक्रम आशिल्लो, थंय त्या संदीचो फायदो घेवन आमी आमचे PWD मिनिस्टर श्री दीपक पावसकर तशेंच मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांचे कडेन हो विशय तांचे कडेन बसून तांच्या कानार घालो. तांकांय ह्या सगळ्या गोश्टींची जाणीव आशिल्लीच, पूण त्या भायर प्रत्यक्ष आमी कितें भोगतात हें तांच्या कानार घालप आमकां गरजेचें दिसलें. आनी तें जाल्या बरोबर इन्फॉर्मेशन मेळटा त्या प्रमाणे स्पेशली हो जो गार्डना कडलो रस्तो आसा ताजे खातीर इमिजिएट 2 दिसां भितर तो रिपेर करचो म्हणून कॉन्ट्रॅक्टराकूय मुख्यमंत्र्यांचे तर्फे इन्स्ट्रक्शन्स गेल्ले आसात. Video journalist Alfred Fernandez from Margao for HCN. Banauli MLA Churchill Alemao at the drug abuse function held in South Goa claimed that the Goa police were to be strong and bold. The drugs use would not be an issue in Goa. He said that police failed to act on putting end to drug use by the youth. He appealed to the youths not to get involved in drugs, but rather save your precious lives. आज सध्या आमच्या पुलीस तरी गोट असले जाल्यार हो ड्रग्स जरूर बंद जातो. आमच्या भुरग्यांक सोडपना भुरगीं तुमी धाकटी भुरगीं कितल्याच टायमाचेर खुशालकाय येता, तितलोच टायम तुका एक संवसार दुसरे भाशेन दिसता. संवसार तुजो लांब, संवसारांत तुमी जियेंत जाय. ड्रग्स कोणूय जर तुजे पयलीं घेवन येयलो बाबा आपल्याक चर्चिल आमच्या फंक्शनाक गेल्लो आनी तेणें हांगा सांगलें ही वस्त बरी न्हू म्हणून, उगडास करा आनी ती वस्त घेयनाका. बाळपणांतू मागता जिवितांत तुमी कितेंय करा पूण ड्रग्स म्हणटा तें पोस्ट करा. आज ड्रग्साचे कितले भुरगे वचून तुमी हॉस्पिटलांत पळया, कोपडेता, बारीक जाता, कोपडेता, मरता, चान्स ना. ड्रग्साक चान्स ना, ड्रग्स गिफ्टाक चान्स ना. मागता तुमच्या लागीं तुमी कितें करा पूण ड्रग्स म्हणटा तें घेयनाका. आनी आयज हो प्रोग्राम ड्रग्स अब्यूज तुज्या पळयत आमच्या बाय नॅरीन दोला हांव तुका म्हजी परबी दिता. आनी ही भुरगीं जेन्ना आज इतलीं भुरगीं आहा तुमी जर तुमच्या एका फ्रेंडाक दुसऱ्याक सगळ्याक सांगलें आमचे तरी क्वेश्चन्स ड्रग्स ऑटोमॅटिकली बंद जातलो. म्हणटरी आमी ड्रग्स खंय घेता. एक इस्कॉला कडेन हांवें सेमाक सांगलां एक स्पेशल सेल कोड. Video journalist Alfred Fernandez from Margao for HCN. Now let's go in for a short break. We'll be back soon. Welcome back to the news. Aam Aadmi Party leaders held a protest at Chief Minister's residence in Altino to demand why water problem has not been resolved in spite of assurance given by the authorities. Speaking to media, AAP leader Valmiki Naik has said that government has taken Panjim cars for granted for nearly more than 7 days. Late आणि हांव खरें सांगता हो खरें एक्चुअली जें काम आसा हें 15 दिसाचें काम तांणी 7-8 दिसान बेगीन करपाचो प्रयत्न केला. ते कितले दीस टिकतले ते हांव नकळो. आतां फक्त देवा कडेन मागपाचें की बाबा आमचे फुडार बरो उरचो आनी हें परत जावचें न्ही. कित्याक आमी पळयलां जेन्ना फ्लड जाले पणजेन तेन्ना सुद्दां सरकारान कांयच केलें ना. देर वॉज नो डिजास्टर मॅनेजमेंट, देर वॉज नो अकाउंटेबिलिटी, कांयच इन्क्वायरी जाली ना, कांयच डेटा कलेक्शन जालें ना. आतां फुडल्या वर्सा कितें जातलें कोणाक खबर. आनी असो जर परत तो प्रसंग आयलो जाल्यार पणजे बुडून वतली अशें शुअर आसा. आनी बुडटली पूण पिवपाक उदक नासतलें हेंय शुअर आसा.
there are actually people who have gone to stay with friends and relatives wherever they have got at least basic minimum water to drink and cook. People have gone without showers for 2-3 days. It is a reality. थोडे पणजे सोडून भायर गेला 2 दीस 4 दीस रावपाक. हांव तेच म्हणटा, जर सीएमान सांगिल्लें बाबा इतलें काम आसा, 8 दीस लागतले, 15 दीस लागतले, people could have planned that way. But you have not been given the opportunity. आमी हो टोकन प्रोटेस्ट दवरला, सगळ्यांक पणजेकारांक हाडून फायदो ना, कित्याक ह्या सरकारा कडल्यान कांयच अपेक्षा ना. पूण हांव सबंद फक्त पणजेकारां कडेन न्ही, सगळ्या गोंयच्या लोकां समोर हांव दवरूंक सोदतालो आज कितें जालें आनी फुडें कितें जावंक शकता तें. सो पणजेकारांनी म्हाका खूब फोन केला आनी सपोर्ट दिला आनी फुडल्या इलेक्शनान म्हाका दिसता लोक कोणाक धडो शिकोवपा आसा ते दाखयतले, बिकॉज लोकांनी सगळ्यांक पळयलें आनी हांचें कांयच खरें ना. दोगूय सारके आसा. लास्टाक आमकां बुडचें पडटलें, ना जाल्यार उदका शिवाय उपाशी मरचें पडटलें. Minister for Defence Shripad Naik conceded lack of awareness among the Goan young to join the defence forces. Addressing press conference to announce special recruitment drive for the Goans in the Indian Air Force on Tuesday, the minister said that the focus earlier was limited to strengthen the Goa police force, but now an attempt is being made to encourage the young blood to join armed forces too. खास करून गोंय राज्य आमी एकूण राष्ट्रीय प्रवाहान खूब 14 वर्सां उशिरा आयले आनी त्यामुळे आर्मी कडेन पळोवपाचो तो कितें दृश्टिकोन आशिल्लो तो तसो निग्लिजिबल गोंयच्या हातूंच्यान युद्धाच्या माध्यमांतून आशिल्लो आनी थंय गेल्या नंतर एक बरी सुवर्ण संदी आज आमच्या भुरग्यांक फुडें मेळटली. त्यामुळे तांकां इल्लेशे प्रवृत्त करपा लागून की आर्मी दोनूय जाता. एक ह्या देशाचे खंय तरी आमकां ऋण चुकोवं जाय जाल्यार थंय जर सर्वीस केली जाल्यार खुबशे जे गेल्ले आसात हातून कमी क्वचित खंय तरी आमचे कॅप्टन जाल्यार थंय जाल्यार गोंयचे आसात, ना अशें न्ही, परंतु खूब निग्लिजिबल आसात. त्यामुळे ह्या सर्विसाचो लाभ आनी खंय तरी आपलें रीण फेडपाचें काम जें आसा तें दोनूय गोश्टी जावंक शकतात. त्यामुळे आमचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा की पयलो इंडियन एअरफोर्साचे रिक्रुटमेंट जर जालो तातूंतल्यान काही गोश्टी ज्यो आसा ती आमकां एम्प्लॉयमेंटूय जातलें आनी आमचे गोंयचे ह्या सगळ्या नॅशनल प्रवाहांक फुडें वतले. खंय तरी 16,000 रुपया स्टायफंड मेळटलो, ट्रेनिंगची पिरियड 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग आसतली आनी ह्या सगळ्या माध्यमांतून जेन्ना तो ट्रेन जातलो तर कमीत कमी 45 ते 50 हजाराच्यान ताचो पे सुरू जातलो आनी एक वेगळ्या तरेचे ताचे लायफाक सुरवात जातली. त्यामुळे सगळ्या हांकां हांव आग्रह करता, सगळ्या युथाक जे 12वी पास जाल्यात हे सगळ्यांनी ह्या स्किमीक भाग घेवचो आनी इंडियन एअरफोर्सांत हे जावचे, सहभागी जावचे आनी नोकरे बरोबरी देशाची बऱ्या प्रमाणात सेवा करची अशें हांव सगळ्या गोंयच्या तरुणां कडेन मागता. Video journalist Abhijit Jadhav from Panjim for HCN. Aam Aadmi Party has also slammed the government for forcing people to live in hardship owing to water crisis. The party has warned the government to launch a protest on the streets of water supply to the 2 taluka do not resume by Wednesday. The party blamed the BJP government for being insensible towards common men as they are made to suffer without water. आज तिसवाडी तालुकान आनी पणजेन खास करून व्हडलो क्रायसीस जाल्लो आसा. फाटले 2-3 आठवडे जाले पणजे उदकान बुडिल्ली. रस्ते बंद जाल्ले, धंदे लोकांचे एफेक्ट जाल्ले, लोकांक इतलो त्रास जाल्लो. आज नळांनी उदक ना. आज 6 दीस जाल्लो आसा. कुर्ती लँडस्लायड जालो म्हणून वॉटर सप्लाय जो बंद जालो तो आज पर्यंत परत येवकूच ना. आनी पयलीं 2 दिसांनी जातलो, मागीर 4 दिसांनी जातलो. आज 6 दीस तरी पूण जावना. CM आनी मिनिस्टर एक सांगतात पूण ऑन द ग्रावंड रियालिटी जे लोक थंय वचून पळयतात तांचे कडल्यान वेगळीच खबर येता आनी कितले दीस तरी जावचे ना अशें खबर येता. आनी पणजेन कितें स्थिती जाता तें तुमी पळयल्या. लोक खंयच्यान उदक मेळटा थंयच्यान व्हरता. लोक बालद्यो घेवन बिल्डिंगाच्या वयर चडटा डेली, न्हावपाक पिवपाक तरी उदक मेळटलें म्हणून. इतलो पावर आसता. दिस इज अ क्रायसीस.
8-10 दीस पयलीं पणजे उदकान बुडिल्ली, आज उदक पिवपाक सुद्दां ना. तुम्ही कितें तरी तुमच्या हातान पावर आसा, एमर्जन्सी एसेन्शियल सर्विसीस मॅनेजमेंट ॲक्ट आसा, नाजाल्यार स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट एजन्सी आसा, कितें तरी तुमच्या हातान जे कायद्याची पावर आसा ती यूज करून ऑन अ वॉर फुटींग एमर्जन्सी सप्लाय तुम्ही दिवकूच जाय. कोणाकूच हे त्रास जावंक नाका आशिल्ले. तुम्ही Video journalist Sanjay Munali from Panjim for HCN. One of the alert citizens from Mapsa, Mrs. Savita Fernandez, has brought to the notice of the Herald that the open drain just behind Mapsa Municipal Council building is left incomplete. She has appealed to Citizens Herald to publish the same. She pointed out that the drain is posing danger to the motorists. She further explained how one car driven by a lady landed in the drain, but the locals helped in retrieving the car safely and said that this has been the 4th car which landed into the drain. आज आमी पळयता की ज्या तरेन पावस पडला, खूब पावस पडला, पण तेचेर आयज प्रिकॉशन जे घेवपाक जाय प्रत्येक ऑथॉरिटीन, म्युनिसिपालिटी म्हण जावं बाकीचे एडमिनिस्ट्रेशन, PWD जावं WRD तेंच्यांनी काय घेतलेलें ना. आज आमी म्हापशा पळयता की फूल ड्रेनेज जी सिस्टम ओपन केल्लेली आहा आनी ओपन करून तशीच सांडला. तितून कितें जाता की बाकीचे जे उदकाचे पायप बी आहा थंय वयता, हॉटेलांची जे रेस्टॉरंट्स आहा तेंचे कनेक्शन येता आनी ते उदक सुद्दां लोकांच्या पोटान पावूंक शकता, दुयेंसां जावं शकतात, जावं जॉन्डीस जावं शकतात. आनी ते सगळे म्हाका दिसता म्हापशां मार्केटान आमी थंय पळयलां की घाण प्लस ओपन एरिया ही अशीच ओपन सांडलेली आसा. आनी आमकां सांगलां ऑथॉरिटी आमची म्हणटा म्युनिसिपालिटी की ना म्युनिसिपालिटी म्हणटा आनी PWD म्हणटा की आमी काम बरें केल्लें आहा, पण काम केलां, काम करूंक ना तें सोडून दी, काम करतना पेक्षा अर्दवट सांडलेलें आसा. ते बेगीनच्या बेगीन करचें तेंच्यांनी. रस्त्याचे प्लस जे बारीक बारीक गटरां आनी व्हडली गटरां आसा ती तेंच्यांनी परत एकदां साफ करून ती क्लोज करपाक जाय, कारण तितून सगळी घाण वयता आनी घाण गेल्या कारणान रोगराई येता. Video journalist Prakash Gadekar from Mapsa for HCN. The residents of Bastora have complained to the deputy collector that the fields are being polluted by filling them with mud by the WRD officials. One of the alert citizens has complained and said that nearly 150 trucks of mud are being dumped in the fields which have spoiled the fields. They demanded removal of mud in order to save the fields for the farmers. बस्तोडकारांची आणि म्हापशेकारांची मागणी आसली की त्या जाग्यार तारी कडेन जी आसा न्हय येत्या जे डिसिल्डिंग केल्या त्या जाग्यार गणपती बुडयतात आनी वर्सान वर्स ती जागा साफ करता, खोल करता मातशी. पण ह्या वर्साय त्या प्रमाणे करपाचें तेंच्यांनी पयलीं सुरू केलें इरिगेशन डिपार्टमेंटान. त्या प्रमाणे आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लो की माती जी सुपीक जी आसा, सुपीक माती ही न्हू तांबडी माती न्हू, ती आमच्या शेतान घालची, कित्याक आमी प्लॅन्टेशन केल्लें आहा थंय. त्या प्रमाणे ते प्लॅन्टेशन मातशें सुपीक तर चिकल तर घाली जाल्यार बरी जातात हें आमी जाणा. त्या प्रमाणे हेच्या पयलीं जे वर्सान केल्ली आहा प्रत्येक वर्सा ते डिसिल्डिंग जाता ते त्या शेतकारांनी व्हरोन आपापले घातलेले आहा. WRD रस्तो केलेलो तारी कडेन ती हें करपाक रिवर क्लीन करपाक ती कितें केलें NGTन नोट केलें आनी दोरयान रस्तो केला म्हूण तांकां कितें NGTन ऑर्डर दिली WRD की विथीन 15 days माती काड. ती माती काडली आनी ह्या शेतान घातली. पण WRDन आपणेन माती घाल्या एंड विथ द सो एंड द तो जो ओनर आहा तेणे माती घेतली कित्याक ताका फुडें हें कमर्शियल करपाक मेळटलें. आतां ही माती रस्त्या लेवलार पावल्या, तुमीच पळय म्हणटा तूं लोकांक त्रास करनाका, तूं नोटीस काड न्हू. मागीर हांव डेप्युटी कलेक्टराक मेळ्ळो. डेप्युटी कलेक्टरान सांगलें तूं ऑफिशियली कंप्लेन घाल. हांवें ऑफिशियली कंप्लेन घातली मागीर इन ऑगस्ट 14th डेप्युटी कलेक्टराक, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग, CRZ आनी
CRZ आणि एका कोणाक ती विजिलंट डिपार्टमेंट. आता आमचेर हे शेत न्हय तर आजूबाजूचे सगळे आहात थंय मार्बल डेपो आहात, दुसरे वटेन हे आहा लाकडाचे डेपो आहात, सगळे ब्लॉक आहा, सिमिटीचे ब्लॉक आहा, हे सगळ्यांनी उंच करून काडलेले आहा आणि आमचें उदक थंय वचना फुडें आणि ह्याच्या वयरसूय वचना की एक सायड ही जी आसा ती सगळ्यांनी डंप करून आहा. त्या शिवाय हांगा शेतांनी घरां जाल्लीं आहा थंय कांय करिना. Video journalist Prakash Gadekar from Mapsa for HCN. That's all that we have for now. For more news and entertainment, keep watching HCN. Till then, take care and goodbye.